जीत के आगे डर है। डर के आगे डर क्या आम्ही जिंकणार सगळ्यात बरी पोलीस स्टेशन म्हणतात ते आमच्या ओल्ड गोवा पोलीस स्टेशन सांताक्रूज आणि अजय केन्ना गळटा कित्याक कांय खबर ना स्टेशन हांव चलो आज पेपर वाचला मरे तुमी द गोवन म्हणटा तो पेपर ह्या दिसांनी मुखेलमंत्र्याचेर तितलें वायट कांय बरयना पूण तांणी हेडलायन केल्ली आहा की जाधव कमिशन ऑफ इन्क्वायरीन सांगलां की स्पेशल कोर्ट्स करचे म्हणून लँड ग्रॅब केसींनी हे स्पेशल कोर्ट्स हो प्रमोद सावंताचो सरकार करपाक तयार ना हाजो अर्थ कितें जाता की लँड ग्रॅबान प्रमोद सावंताचो सरकार इनवॉल्ड आहा BJP इनवॉल्ड आसा डेडिकेटेड कोर्ट्स ते करनात डेडिकेटेड पब्लीक प्रोसिक्युटर ते करनात एक्युज्ड आहा ताका चॅकआउट करपाक दिता आनी जो मनीस मेन एक्युज्डाक घेवन वता ते मनशाचेर अशी सॅक्शन घाल्या जी कोर्टान ऑब्जर्व केल्या की ही सॅक्शन सगळी बेलेबल आशिल्ली म्हळ्यार हे पयलेंच फिक्स जाल्लें की हे मनशान व्हरून ताका चॅकआउट करपाचो व्हरून पावोवपाचो आनी ताका मागीर तांणी पुलिसेन सोडपाचो आनी तो मानिकोमान धाडपाचो की तागेली तकली सारकी ना हे सगळी स्क्रिप्ट पयलींच बरयलेली आनी आतां जो विसल ब्लोवर आहा आमचो अमित पालेकर हो विसल ब्लोवर कितें हाजे कडेन एविडन्स आयलें की एक्यूज असो म्हणटा म्हणून एक्यूज म्हणटा की आपल्याक CBI कस्टडीन घालचो म्हणून की गोंयचे पुलीस प्रमोद सावंताचे पुलिसाक आपूण पातयला हे तो सांगपाक गेल्ले मनशाक पुलीस स्टेशनार आपयतात आनी जे मनशान व्हरून ताका चॅकआउट केला व्हरून बरो सुरळीत पावयला तो मनीस आज सोडून घरा पावलो हे कसले कायदे आनी आनी उलयता कितें हांकां लज आसपाक जाय आनी बरें आनी थंयच्यान फुडल्यान हुबळींतल्यान तो प्रायवेट चार्टर्ड एअरक्राफ्टान व्हरून आनी खंय पावयलो आसत म्हणून कित्याक हे दिसांनी चार्टर्ड एअरक्राफ्ट म्हणटा अशेंच वापरतात BJP आनी हांचे मंत्री सो हे एअरक्राफ्टान व्हरून ताका पावयलो आसतलो तुमी एअर ट्रॅफिक कंट्रोला कडेन चॅक करा खंय ते विमान गेलेलें तें पळोवचें पडटलें आनी जो मनीस उलयता जो मनीस सांगूंक सोदता की बाबा अशें तो एक्यूज म्हणटा ताका जर तुमी असले मनशाक जो हू हेड्स पॉलिटिकल युनिट ऑफ अ पॉलिटिकल नॅशनली रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी ताका जर हो हॅरेसमेंट करपाक लागलो खंयचोच गोंयकार फुडें येवचो ना कोण येतलो फुडें आनी हे लँड ग्रॅबीच्या केसीस ज्यो आहा त्यो सगळ्यो हे अशेंच सेटल करून एक आमदार आपल्याक घाल म्हणटले तुका मुखेलमंत्री रावपाक जाय जाल्यार आपल्याक एक अंजुणाचे फायल आपल्याक दी दुसरो म्हणटलो आपल्याक आनी कितें दी सो हे वाटे घालतात आतां गोंयकारांची भाटां BJPचे आमदार वाटे घालून खावपाक सोदतात आनी ते करपाक हे लँड ग्रॅब हे सगळें कमिशन ऑफ इन्क्वायरी आनी पुलीस ऑल दीस गायज आर पार्ट ऑफ पॉन्स and cogs of the wheel. So therefore we have come here to express our solidarity with Amit Palekar, with our colleague in the India Alliance, and we want to give a clear message to the people and to the government. असल्यांक हॅरेस केले पुलीस स्टेशनार आपयले म्हणून आमी भिना आमी आझाद मैदानाचेर येवन हांचे पॅन्ट काडटात सरकाराचे पॅन्ट काडटात आनी हे करतले आमी नवे वर्साक दर BJPक ते मनसर तकली येना ह्या मनशाक काडपाक कळ्ळें तुका न्ही कित्याक हाजे नांवाचेर पयली प्रॉपर्टी लागिल्ली आहा त्यो सगळ्यो उरिल्ल्यो प्रॉपर्टी ज्यो कितें आहा त्यो तो सगळ्यो खातलो आनी मागीर तो खुश रावतलो ताका रावून दी पूण ताजे पयलीं ताका काडात हें जर करना जाल्यार आमी सगळे एक जावन एक मुवमेंट स्टार्ट करतले जो मुवमेंटान BJPक कळटलें असले मनशाक वयर ते गदेलाचेर बसून तांकां कितें बुजता तें आमी दाखोवपाक तयार आहा तुमचे सध्या ते ट्विटर वराचेर आरोप प्रत्यारोप चालू कोण काडटा आनी हांवें पर्रीकाराक कितें म्हणलें ताजें तो याद करता ताजे मागीर पर्रीकाराचो सरकार केलो हांवें तेन्ना हो खंय आशिल्लो हो मनीस एक खंयचे तरी कोण आर्म्स कंपनीचो कामाक आशिल्लो ताका आतां प्रमोद सावंताक कामाक लायला आनी एक आमचो असोच रस्ता सावथ गोवान आहा सो वन थिंग प्रमोद सावंत एज गिवन एम्प्लॉयमेंट टू दीस टायप ऑफ पीपल अनएम्प्लॉयमेंट इज रायझींग
असले जे बेकार लोवडी आहा तांकां ताणें एम्प्लॉयमेंट दिला आनी ताका तुमी वालोर दिता हांवें ताका रिप्लाय करपाचें म्हणटात हांव रिप्लाय करता तो कोण म्हणून एक प्रोफेशनल मर्सनरी तो येता आनी पॉलिटिकल पार्टीचो स्पोक्समॅन जाता आनी तुमी म्हणटा विजयाक प्रती उत्तर दिलें प्रमोद सावंताक सांग उलय म्हणून आतां वता हांव बेगीन हांव वता कित्याक थंय तें वेस्टर्न बायपासाचें फीत कट करपाक आहा थंय तो उलयता आनी म्हाका जर उलोवंक मेळटा जाल्यार थंयच ताजें पॅन्ट काडटा कशें तें पळोवया हम तुम्हारे साथ हैं हम तुम्हारे साथ हैं हम तुम्हारे साथ हैं हाडून होते उठसान सर मन विजय